मग जनो हांगसर विशेष रितीन ह्या दोगां बाबांक तुम्ही थाळयो दिजे कित्याक म्हळ्यार हांकां भास समजना भास आसा आमची भास समजना पूण बोगणा कळटा त्या खातीर तांणी केळिल्लें पुरा हांगसर आज इन्स्ट्रुमेंटान लायव्ह केळिल्लें कसली CD फ्लॉपी आनी काय घालतात म्हळ्यार तें कांयच करनात आनी जायत्या कोंकणी संगीत सांजेक तांणी सजयलां तशेंच आमच्या काजरांच्या बँडांत ते आसात राजेश आनी राजेंद्र भोव अपुर्बायेचे मनीस कोंकणे खातीर कितले पयसी वचोंक ते तयार आसात मुखल्या गटांत हांव तिशीन केरळा पर्यंत ते गेल्ले आसात आनी आमचे सांगता ते केदाळाय वावरतात रोशन बेळा आसल्यार गिटार मांत्रीक तो ताची बोटांच खेळटात आनी जायत्या पदांक ताणें हांगासर गिटार ताणेंच ओरिजिनल सीडींत केल्लें आसा आनी हितल्यान आसा विजय काला सिरियस जेवण आसा म्हळ्यार विजय नोरोन्ना ताका बूक इल्ली शर्ट बरें तिसल्यान आसा जॉय लातूर एक 4 थाळयो विनंती करते आसा फादर रॉक तुम्ही वेदीचेर येवचें आनी तशेंच फादर अल्बन तुम्ही येवचें संगीत ह्या बरोबर तुमकां आसा तांकां मान करची विनंती करते आसा फादर अल्बन आनी फादर रॉक बरें तुमच्या 12 जाणां पैकी 13 जाणां शिशांक विंसून काडच्यांत हे 4 जण तीर्पदार अति माहीर जावन आसात तांणी दिल्लें तीर्प येदोळूच आमकां पावलां त्या फुडें तीर्पदारांक आमी मान करूंक खुशी वर्ते आसा पयलो आसा अदीक मनादीक बाब वलेरियन मेंडोन्सा कॅथेड्रल सो रेक्टर आनी तशेंच कल्याणपूर वाराडेसो विगरवार संगीत मांत्रीक कोंकणी भक्ती गितां 30 कवळे ताणें भायर काडले आसात कन्नडांत 9 हिंदींत 9 कन्नडांत 4 आनी इंग्लिशांत 1 आनी तांचो सांगोडी आसा बाब क्लेमेंट तांचो आमी उडास काडटा बरो हस्कुरो वदन असो आनी संगीता खातीर आपली जिनीस करशिल्लो मनीस आनी जायतीं पदां आमच्या आमोरी वेळार वा कार्या वेळार आमी सांगता गितां गायता भक्ती गितां ती सडावत फादर वल्लीन बरयलेलीं आसात फादर वल्ली तुमकां वेदीचेर आपयता तुमच्या सर्वांच्या ताळयेच्या आवाजान पिलारचो कोळो कल्याणपूरचो कॅथेड्रलचो रेक्टर अदीक मनादीक बाब वलेरियन मेंडोन्सा जोसेल डिसोजा काजर जावचे फुडें काजर जावचे उपरांती ते सोजा गेलेंच गल्फ वॉयस ऑफ मँगलोर अवॉर्ड विन्नर जायत्या कवळ्यांनी ताणें गायन केल्लें आसा आनी ताच्या किंच ते एक्टर जावन टर्न जाला आतां मगदलेची मुरी जावन परजळ्ळां जोसेल डिसोजा बो अपुर्बायेची गायिका आनी खुशी म्हाका ते म्हजे विद्यार्थीन मंगळवारा रजा दिना लॉकडावन जाल्ल्या उपरांत सुपरहिट जाल्लें कन्नडा फिल्म तें रक्त गुलाबी हें तशेंच फोटोग्राफर पांडू हें फिल्म येवचेर आसा आनी हक्क सक्कड म्युजीक दिल्लो आसा उडी उडी कातीसो उडी उडी चेडो प्रज्योत देसा सोद 5 हाचो जड्ज जावन आसलो आमच्या मदें कथा आसा एम डॉल्विन म्हूण नांव ताचें एम डॉल्विन कोळलगिरी आनी
मेन्नो सगळ्या कुटुंबांतलो कोळालगिरीन जायती तालंत आसात तांचे पैकी होय एकलो सुमार 20 आल्बमाक ताणें संगीत दिल्लें आसा आनी 2 कन्नडा आनी 1 तुळू फिल्म ताणें केल्लें आसा आनी 5000 भुरग्यांनी वंदे मातरम म्हणलें गीत गायिल्लें आनी गिंडेन्स रेकॉर्ड केल्लो असो म्युझिक अरेंजर जावन आसलो कोळालगिरींतलो हिरो डॉल्विन कोळालगिरी. बरें फादर तुमी वरेणार जावन आमच्या स्पर्धिकां लागीं उलयल्यात तांच्या सॉंगा विशयान फाटलीं 50 कार्य आनी लॉकडावना वेळार 50 मुखेल सैरांक सोदीचे 50 फुटी तयार करीचे 50 वेलकम 50 वोट ऑफ थँक्स अशें म्हणटा आसतना व्हडली मेहनत आसा आनी 4 चौगांनी ती करन पूण हर एकल्याक वांटो दिल्ले आसा. हर एकले उद्योगकार ह्या वेदीचेर आयल्यात कित्याक हांवूच 3 बुटी हांगासर संपलमूल व्यक्ती जावन आयिल्लो आसा आनी पंचायत इलेक्शना खातीर बरें रिजल्ट आयला म्हण हांव चिंता. कशें बगलें सबिका लागीं आणकी लोक राखून आसा फादर तुमच्या अमोलीक उतरांक. मोगाच्या याजक बापानो धार्मीक भयणीनो आज हांगासर ह्या वेदीचेर परजळलेल्या 12 तारांनो आनी सर्व संगीत प्रेमीनो पयले सुवातेर उद्यावराच्या आयज सेवायमाक आमा सोमेस्तांच्या नांवान हांव अभिनंदन पाठोवंक कशी व्हरता. ऑल विंदांतीन म्हणले परी कोविड असो काळ तरी 50व्या वर्साक बंगराळो जुबले आचरण करता आसतना 50 कार्यक्रमां करी जाय म्हणलें एक सोपण आसलें आनी हे सोपण जारी जावंक मोदें जायत्यो आडखळी आयल्यो तरी 6 दीस जरी सबळनुंगಬಹುದು म्हणून ह्या युवजणांनी करून दाखयलां तांकां सर्व युवजणांक आमी अभिनंदन पाठयता. ह्या भांगराळ्या 50व्या कार्यक्रमांत आमकां चौगांक वरेणार जावन तुमी वेंचून काडला जोशल प्रज्योत आनी डॉल्विन तांच्या नांवान तुमचो हांव उपकार बावडतना आज हांगासर भोव आपुरबायेचे गायन करून आमकां आमची मोनां आनी काळजां तादोशी केल्ल्या मंगळूर तशें उडपी DSCच्या सर्व संगीताच्या नखेत्रांक आमी मान बगयता. जायते जाणां धांवतात तरी फस्ट आयिल्ल्या तेगांक मात्र इनामां मेळटात ही आमची दस्तूर. पूण हर एकल्याचें गायन विशिश्ट म्हणलें आमी जाणा जायचे. एक न्हंय वळतना परत ती पाटी वळना ती वळून मुखारूच वता तशेंच एकच पद एकाच व्यक्तीन 2 फावटी एकाच तरान गावंक साध्य ना. कशें आमची दसखत एका तवरान एकाक थोडेपणे बदलावण आसता त्याच प्रमाणे तांचे हावभाव जावयेत ताच्या ताळ्याचो आनी हेर ताची लक्षणां जावयेत कांयपणी बदलोनूच आसता आनी ती जावन आसा आमच्या रचनाराची रचनात्मकता क्रिएटिविटी ती ताणी आमा समेस्त थंय ओंपल्यात. संगीताचें देणें दिल्ल्या देवाक आज आमी मान बगयतना आनी ताका अर्घां दितना ह्या 12 जाणांक बरो फुडार हांव मागता. संगीत क्षेत्रांत तुमी आनीकी चड परजळोवंक जाय तुमी आनीकी चड अभ्यास करूंक जाय. पदां वेंचतानाय बरी कांयपणी संदेश दिवचे तसली पदां वेंचून काडल्यार बरें म्हूण म्हाका भोगता. आयले वार एक वेव आसले बरी म्हाका भोगता म्हळ्यार कवितेंत सबजेक्टीव आनी ऑब्जेक्टीव पोएट्री म्हणून आसा. एक आमची बोगणां उसारची एक भायर आसा कितें तें वर्णन करचें. पूण विविध कवी विविध रितींनी पळयतात पूण आमच्या समाजीक ह्या पदां आनी संगिता मारिफात बरो संदेश दिवंक आमच्या संगीतकारांक आनी आमच्या
गावप्यांक भोव वर्थ अवकाश देवान फावो केला. आज हांगासर बरो संदेश दिल्ल्या सर्व गावप्यांक आमी मान बागयतना सगळ्या हुद्द्यावर फिरगजेक आमी अभिनंदन पाठयता. ह्या सगळ्या 50 कार्यक्रमांचे मुखेलपण घेतिल्ले आमचे चान्सलर ह्या फिरगजेचे विगार आसात भोवमानाधीक बाब स्टानी बिलोबो, तांकां आदार दिल्ले बाब रॉल्विन आसात आनी हेर लायक मुखेली हांगासर जायते सोंपतात, स्टीवन मायकल आनी हेर. तांचे पेशन्स खंडीत जावन वर्णूंक नजो. हांव सजा पावतलो इतले जाणांक तरणाट्यांक सांगाता हाडन दीस रात म्हणले बरी घडोवन. आज हांगासर हांव येता आसतना थोडी हेर वेळा स्टेजीर परजळची न केत्राय आमचें काम इतलेंच. हांव पडद्या फाटल्यान हो रोल म्हाका दिला, हांव करून तातूंत संतुश्ट आसा म्हणून सांगिल्लें. खंडीत जावन हो एकवटो, हो माया मोगो ही देणी आनी प्रत्येक जावन पित्रोडी तावन येवची देणी आनी चामादोराक मान केल्ले म्हाका व्हरते संतोश भोगलो. तशेंच सेंट एग्नेस स्पेशल स्कुलाच्या प्रिंसिपलाक मान केल्लो आमकां व्हरतो संतोश भोगलो. ह्या सगळ्या कार्यांत आमकां भाग घेवंक अवकाश करून दिल्ल्या खातीर आनी आसल्या ह्या देण्यां पैकी एक विंसवण करूंक आमकां अवकाश केल्ले खातीर तुमकां आमी आभारी जावन आसा. हे आमचें जजमेंट क्युम्युलेटीव जजमेंट, हे फायनल जजमेंट न्ही. पूण आमी आमकां आसल्या माहिती प्रमाणे, आमच्या जाणवाये प्रमाणे आमचे प्रामाणीक अभिप्राय आमचे जजमेंट सांगाता दिलां आनी ते क्युम्युलेटीव जजमेंट तुमचे मुखार दवरतले. दया करून मोगान तें स्विकार करा आनी मुखार आनीकी चड तुमी मुखार संगीतांत वयर वचत जाय म्हूण म्हजी आशा. सर्व गावप्यानो तुमकां हांव बरें मागतां आनी फिरगजगारानो, विगार बापानो आनी समेस्तानो ह्या कार्यांत आमकां भाग घेवंक अवकाश करून दिल्ल्या खातीर तुमचो हांव उपकार बावडटा. थँक्यू फादर. पुरा उलयलें आनी काल सिंग केल्लें जालें डॉल्वीन. एक मिमिक्री कर रे बाबा. मिमिक्री करचें नाका म्हणून कोणाचें गरजे ऑलून दांतेच्या भावाचें मिमिक्री करता. अरुण दांते. आनी अशें आसता आज बरें प्रोग्राम जाला पळय 50वें न्ही. ताका 4 ताळे पडे पळय आमच्या मायकलाक न्ही, स्टिवनाक 1 2 3 4 पुरो. ओके थँक्यू. ओके बरें. काल ही संगीत मात्र न्ही, जायत्या तालंतांक ताणें भायर हाडलां. बरो म्युजीक कंपोजर आनी आमचेंच तालंत म्हळ्यार खुशी जाता. कन्नडा फिल्मांत तोय आसा होय आसा. हांवें उडी म्हणून एक 5 फुटी सांगलें, म्हाका तें पोच जाय जे दोनूंत लायन. तुमी रेडी आहात मू? ओके. काल म्हणटात प्रज्योत देसा उडी. चेक. लॉकडाऊन जाल्या उपरांत हांवें पयले फावटी स्टेजीर आसपावत म्हणजे आदल्या वर्साक सांगाता म्हणजे 2 3 4 उडी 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 मारून ये नाचपा सालाक धावून ये पावलांक पावलां मेळोंक ये हालोन धोलोन तूं ये उडी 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 मारून ये नाचपा सालाक धावून ये पावलांक पावलां मेळोंक ये हालोन धोलोन तूं ये. रावेलेंगे ही आयची स्वादीक रात खुशेची भागीरात कोळसाणेक मारून लात नाचूया सुशेगात ही आयची स्वादीक रात खुशेची भागीरात कोळसाणेक मारून लात नाचूया सुशेगात आमी गावून नाचून उडोवन हसून संवसार सगळो विसरया
उडी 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 मारून ये 5-6 लाख धावून ये पावला पावला मेळून ये हालोन दोलोन तू ये उडी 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 मारून ये 5-6 लाख धावून ये पावला पावला मेळून ये हालोन दोलोन तू ये. हांगासर सोगी जड आसले आनी तांणी अपुरबायचो संदेश दिला जोशला लागीं हांव विसरना ते हांवें हांगासर येता आसतना पयलें सिंग करतलें एक कंतार त्या खातीर हांवें मायक दिवना. हांव विगर बापा लागीं विनंती करता वेदीचेर येवच्याक आमच्या जजेसांक मान करच्याक. मगजन उडा सोरा आतां इंडियन आयडल आराम जाला. निहाल तावरोक जायकर सपोर्ट करा. सोनी लिव्ह ॲप तुमी डावनलोड करचे 50 वोट तुका येत आनी firstcry.com ह्या विशयान उजवाडार हांवें बरयल्लें तुमी केला म्हण चिंता. आमच्या समुदायाच्या स्पेशली युवकांक मुखार हाडचें म्हजें एक मौन. गेल्या त्या वर्सा म्हणजे 2020 हें कार्य सलज आसलें ताका निहाल तावरो स्पेशल जज जावन आसलो. आमी ह्या पटीन ताका हाडूंक प्रयत्न केल्ले आसा तरी पूण तो लायव्ह परफॉर्मन्स करता आसा ह्या वेळार आनी ताणें व्हिडिओ त्या मोद्यागात एक 14 सेकंड्सचो व्हिडिओ करून धाडला. तो आमकां पावता आसतना हांगासर कार्य सुरू जालें तरी पूण येदोळच्या माध्यमार आमी गेल्ले आसा. निहाल तावरोक जायकन सपोर्ट करा. आमच्या राज्यांत मात्र न्ही आमच्या करावळेक नांव हाडलें ताणें जावन आसा. सो प्लीज रिमेंबर टू वोट फॉर निहाल तावरो अँड सपोर्ट फॉर निहाल तावरो. ह्याचे जज जावन आसले मनात एक बाप वलेरियन मेंडोन्सा, जोसेल डिसोजा, प्रज्योत डेसा आनी डॉल्विन कळलगिरी. देव बरें करूं आमच्या वरेण्यारांक. आनी आमचे कार्यक्रमाचे प्रमुख प्रायोजक आसात मानेस नॉर्बर्ट कास्ट्रो. ते हांगासर ना जाल्यार तांचो मोगाचो भाव आसा मानेस विल्फ्रेड कास्ट्रो वेदिकेर जाय आमचो मोगाचो मान स्विकार करूंक तुमच्या लागीं विनंती करता. मानेस नॉर्बर्ट कास्ट्रो आमच्या CYA संघटनाचो 10व्या वर्साचो अध्यक्ष जावन आमच्या फिरगजेंत जायती तांणी सेवा दिल्ली आसता. मानेस विल्फ्रेड कास्ट्रो ताचे मोगाचे भाऊ जावन तांणी हांगासर CYAंत वावर केलो आसा. आनी आज मानेस नॉर्बर्ट कास्ट्रो आमच्या कार्यक्रमाक प्रमुख प्रायोजक जावन तांणी आदार दिल्ले आसा. आज ते ना जाल्यार तांचो तांणी मोग आमकां दिला तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा ह्या वेदी मुखांतर आनी तांच्या मोगाच्या भावाक तांच्या मुखांत हांगासर मान करता. विनंती करता फिरगेज उपाध्यक्ष मानेस मेल्विन नोरोना तेका निगडी वेदीक येवंक विनंती आसा. मानेस जेराल्ड पेरेरा, टेरेन्स पेरेरा, रोजालिया कडोसा ह्या वेळी तुमी वेदीक येवंक विनंती. तिसरें प्राइज वेता एनी गेस. तिसरें इनाम वेता रुपये 5,005 कॅश आनी तशेंच अवॉर्ड मेळटा, शाश्वत फलक मेळटा. एनी गेस. तें आसा वालेन्सिया फ्रिगेजीचें बाय कॅरल सिक्वेरा. हांगासर फादर आल्बम हे इनाम दितात. कॅरल सिक्वेरा तुवें इनाम स्वीकार करचे रुपये 5,005. आनी तशेंच हांगासर ट्रॉफी दिवची विनंती करते आसा मोगाच्या विगार बापा लागीं फादर स्टॅनी वी लोबो. घट्ट ताळयो दिवया वालेन्सियाची बाय. तिसरें इनाम घेता क्रास्टोस बरंगाळी कोगोल 20 आनी 21 कॅरल वालेन्सिया. दुसरें इनाम येता एनी गेस. Yes, again, Fumanglo. She's from Bondel.
DL डिसोजा. दुसरं इनाम रुपये 7,007. पदा रॉल्विन ही चेक दीजिए विनंती करते असा. चेक दिवची. दुसरं इनाम कॅश प्राइज 7,007. बाप रॉक तुमच्या लगी विनंती असा ही ट्रॉफी दिवच्याक. Congratulations. क्रास्टोस बंगरळी कोगोल 2021 ICOM उद्यावर बंगरोत्सव समिती सान फ्रान्सिस सवेर फिरगज उद्यावर रुपये 10,001 आणि शाश्वत ट्रॉफी वर्णता उडपीगार तो असा ज्युनियर अदनान स्वामी मार्वल. आणि हांगासर विल्फ्रेड क्रास्टो हांगासर क्रास्टो बंगरळी कोगो 2021 मार्वेल डिसोजाक हस्तांतर करते आसात. Congratulations to all the prize winners. देव बरें करूं उडपीकरांक बोंदेल आणि व्हॅलेन्सिया. Congratulations उडपी बोंदेल आणि व्हॅलेन्सिया. त्या खातीर मार्वेल DL आणि कॅरोल तुम्ही संघटक आणि 9 जणांक गौरव दोन आसा. तुमकां गौरव दोन मेळटा कॅश मेळटा. तुम्ही वेत आसतना संघटक मेळोवचे. आणि हांगासर 11 सवांटो बायला कोणी मिस करनाकात. हांव विनंती करता हांगासर बायला नासाक तुम्ही आयते जावच्याक नासा परत शिस्तेन नासा 10 उतरल्यान. थँक्यू व्हेरी मच. स्पेशल थँक्स टू ऑल द जजेस फ्रॉम 5:30 to 9:35. आय एम सॉरी 10:35. 4 वरां तुम्ही बसल्यात आणि जजमेंट केल्लें आसा. थँक्यू व्हेरी मच. स्पर्धिकांक थँक्यू व्हेरी मच. आणि बायलांना आराम करच्याक जॉय लातूर तुका विनंती आसा वेदीचेर. इट्स फॉर ऑल द यंगस्टर्स यूथ द पॅरिशनर्स आणि तुमकां सुमेस्तांक हांगासर 11ची गडी बायलांनास मुखार प्रज्योत आणि जॉयल सांगत दिवचें. सूरत निराली मंदी दुधाली ओ नखरे वाली. सूरत निराली मंदी दुधाली ओ नखरे वाली. नखरा तेरा एक अलग बात गएगा सच्ची बोल. एक अलग बात गएगा सच्ची बोल. एक अलग बात गएगा. एक आला एक आला एक आला गला गला. एक आला एक आला एक आला गला गला. एक आला एक आला एक आला गला गला. एक अलग बात गएगा सच्ची बोल. एक अलग बात गएगा सच्ची बोल. एक अलग बात गएगा.